वास्को नुस्तें मार्केटांतले विक्रेते मुरगांव पालिकेच्या मुख्य अधिकाऱ्याक मेळ्ळे. 18 म्हयन्यां भितर नवें नुस्त्याचें मार्केट तयार जातलें म्हूण नुस्तें विकप्यांक उतर मेळ्ळां. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. You have come to meet the CEO. This is regarding what issue? कितलो म्हयने फाटीं आमी भासाभास करताले, हो न्यू मार्केट कशे भाशेन वचचो पळय तो, ताजी पद्दत कशी आसची आनी नुस्तें विकतल्यान कसलो थंयसर रायट आसतलो पळय तो. आनी गेल्या सातोड्यान हे आमचे दोगांय मदें भासाभास जाली, म्हणजे मुन्सिपालिटी आनी नुस्तें विकतल्या मदें. आनी हें आमी पळय कितें थारायलें तें आमी बरोवन घातलें आनी आयज आमी फायनली कंक्लुडेड. पयले सुवातेर हो न्यू मार्केट येतलो पळय तो, तो कसो आसचो, कसली आमकां फेसिलिटी आसच्यो. पयले सुवातेर नितळकाय, उदकाची सप्लाय, then plus आमकां टॉयलेट फेसिलिटी, पिवपाच्यो वस्तू, त्या उपरांत रेस्टूय घेवपाक म्हणटलें तशें, that also will be taken care of. आनी ते भाशेन ही पळय न्यू शेड घातल्या, हे न्यू शेडीनूय आमकां कसली सेक्युरिटी जाय आनी कसली ती पद्दत आसपाक जाय, सो that हो थोडो तेंप आमी हिंगा आसतले खरें, पूण तरी आसतना ती सोंपेपणां आसून हें पळय नुस्तें विक्रेक आहा पळय तें बरे भाशेन जावं, जे पळय विकते घेतले आनी विकतल्या मदीं हे बरे संबंद सांबाळचे खातीर म्हटलेल्या भाशेन आयज प्रॅक्टिकली म्हटलेले भाशेन आमी come to the final conclusion. जो पळय नुस्तें आम नुस्तें विकतल्यांचो डिमांड आशिल्लो, हो डिमांड मुन्सिपालिटीन मानून घेतलो आनी मानून घेवन आमी तांकां रायट दिता. आतां हे आमचो आमच्या पोजिशनान आशिल्ली जो जमीन आनी बाजार आमी आयज मुन्सिपालिटी कडेन दिता. आयज आमी वास्को फीश वेंडर्स सोसायटी फायनली आमचे लॉंग पेंडींग डिमांड जी कितली वर्सां चल्ली, आमचे कालिदास जे लिडर आशिल्ले बावडे, ते आयज सोंपून गेलेले आसा. आनी फायनली सीओ, चेअरपर्सन आनी एमएलए आमचे जे डिमांड्स आशिल्ले ते मानून घेतलेले आसा. आनी ह्या ह्या खातीर आमी आयज एमओयू सायन करता. सो ह्या एमओयून क्लियरली म्हणलेलें आसा की आमचें पळय जें मार्केट आसा हें 18 म्हयन्यान कंप्लीट जातलें. तशेंच करून जे जे facilities, ice facilities, sewage, proper disposal of sewage, garbage, हे तितून सगळें सॉल्व करतले. आनी आनी आमी जे आमी मागता की सीओ, चेअरपर्सन आनी एमएलए जशें इनिशिएटीव घेतलो आसा, we also thank him for taking this initiative. आसतले आनी तुमकां हांगासर कशें फेसिलिटीज की केन्ना मेरेन हें ओपन जातलें? आयज उणें म्हणल्यार इलेक्शन जावनूच आमचो एमएलए निवडून येयलो बाब दाजी साळकार आनी तुरंत तो आमकां मेळपा आयलो नुस्तेकार बायलांक बाजारांत की नुस्त्या बाजार जो पळय आहा बांदपाचो पेंडींग उरलेलो आहा म्हणून. आमी ताका सांगलें सगल्यांनी मॅडम की नुस्त्याचो बाजार जो पळय वास्कोन आहा तो सारको घाण जाल्लो आहा आनी हो बाजार बरो जावचो. हेज्या पयलो कालूसूय येयलोलो आहलो आनी तेणी सांगलोलें की फंड तुमच्या बाजाराक येयलोलो आहा, तो तुमी बेगीन तो फंड वयचे पयलीं बाजार बांदून घे. आतां आमची थिंगा डिमांड आहले आमच्या नुस्तेकारांचे की बाजारान जरी तर बाजार बांदता जाल्यार बाजारकारांक जाव तेसो बाजार बांदू, कित्याक त्या बाजारान बाजारांतली बायलां बसतली, इवन गिरायक येवन बसपाना थिंगा. सो तेका लागून हो जायते वर्स जालो येसोच उरलो. येसो उरलो म्हणजे कित्याक आमचे बायलांचे जे पळय डिमांड आहले ते पास जायना आहले. आयज हेजेर आमचो सीओ, एमएलए बसोन हेणें सगल्यांनी एग्री जाले, हे बायलांचे जे पळय डिमांड पास केले. तेका लागून आयज आमी ऑथॉरिटीज, आमची ऑथॉरिटी ताका सीओ दिवपा येयली.